नाईक तेज सरपंच आनी इतर सगळे वांगडी हांव मागता आमचे ब्रँडा बाई कडे की आमचो बुके देऊन आमचे एमएलएचे स्वागत करचे तशा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट हेंचे सगळे मॅनेजमेंट आमचो पळोवपी आमचो धीरज चोडणकर हांव मागता सोनल बाई कडेन तांकां फुलां भेटोवची बाब नेवेद मलीक हांकांय फुलां भेटोवची हांव मागता सुनीता कडेन बाय सुनीता एमआरएफ फेसिलिटी जो आज हांगा इनॉग्रेट केल्लो आहा फाउंडेशन स्टोन ले डाउन केल्लो आहा आमचो ऑनरेबल आमदार सागांव मतदार संघाचो केदार नायक आमचे धीरज भाई चोडणकर हे आमच्या मदीं आहा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाच्यान येयल्ले आहा आनी इतर म्हाजे सगळे पिळण आयज खरेंच एक खुशी भोगता की हो बरो इनिशिएटिव्ह पिलेन पंचायतीन आमी हो घेतलेलो आहा हो एक आमचो एक स्वप्न आसलें की बरी हांगा एक आमकां एक एमआरएफ फेसिलिटी हांगा जेणे करून जी वेस्ट येता जी पंचायतीन सातत्यान आमी सकाळच्या सातांक जे लागता आमचे जे वर्कर्स जी वेस्ट कलेक्ट करपाक जी गार्बेज आसता ती सेग्रिगेट हाउस टू हाउस करून आमी हें करताले पूण आतां अशें आमी निर्णय घेतलेलो की हो सेट आमी हांगा हो प्लांट बारीकसो मिनी प्लांट हांगा आमी तयार करता की एमआरएफ फेसिलिटी की हांगाच हो सेग्रिगेशन आमचें जातलें तुमी कपडे म्हणात शूज म्हणात ई वेस्ट म्हणात ट्युबलायट्स आसतली मोबायल्स आसतले जुने हे सगळे हांगा सेग्रिगेट जातले प्लास्टीक सेपरेट केले वयतलो ताका एक बेल्ट आसतलो मागीर आमची गाडी पार्क करपाक जागा आसतली हांगा अशा तरेच्यो विविध सुविधा आसतले तितल्या तितून हांगा एक बिलिंग मशीन आसतलें जेन्ना करून आमी ती प्लास्टीक बीन सेपरेट करून ते बेल करून हांगल्ल्यान आमी प्लांटार धाडूंक शकतले ही सगळी वेस्ट हांगल्ल्यान सेग्रिगेट जावन मागीर प्लांटार वयतली तितल्या तितून एक शेडर आहा बरो जी आमी चुट्टां बिट्टां आमी कलेक्ट करता हाउस टू हाउस वचून वॉड टू वॉड आमी चुट्टां माडाची कलेक्ट करता इतर ज्यो गोश्टी आसता झाडां पाले आसता त्यो आमचो शेडर आमकां ऑलरेडी येयल्लो आहा पंचायतीन तो शेडर पंचायत थ्रू आमी तो मिटां बारीक करून ते मेन्युअर तयार आमी केले वयतले ह्यो सगळ्यो फेसिलिटी एक खरेंच हो बरो प्लांट आमकां एक जातलो हांगा तेजो आयज हांगा शुभारंभ केल्लो आहा हांव सगळें आमचे पंचायत एज अ टीम वर्क अशें डिवलॉपमेंटाचो वर्क ह्या पंचायतान सातत्यान आमी चालूच दवरलेलो आसा तुमी डिवलॉपमेंट गार्डन्स म्हणा आमचे भितरले बारीक रोड्स म्हणा लेक्स म्हणा हे सगळें आमी करता आनी हेका सगळो आमचो पिळणकारांचो आमकां बरो प्रतिसाद बरो सपोर्ट आमच्या आख्या एन्टायर पिलेन पंचायत टिमींक मेळटा आनी आमकां तशेंच मार्गदर्शन आमचे सिनियर मोस्ट आमचो पिटर बाब सेक्रेटरी आहा बरो एडवायस करता आमकां सगळ्यो पॉझिटीव गोश्टी घेवन आमी फुडें लोकांचे प्रॉब्लम्स कितें आहा ते सॉल्व करून आमी फुडें वयता इतल्यात न्हू आमी बाकीच्यो क्लासीसूय घेता आमी वुमन एम्पावरमेंट करपाक तांकां बेकरी क्लासीस आमी स्टिचींग क्लासीस
मागीर आमचे फाटल्या दिसांनी आमी ब्युटिशियन कोर्सीस अशा तरे विविध कोर्सीस करता. एज्युकेशन फिल्डानूय पिलान पंचायत फुडें आहा. वायफाय भुरग्यांक दिता. आतां परत तेंकां आतां परत आतां 12th 10th एग्जामी जातल्यो. फुडें तेंच्यांनी फुडें कशें वयचें तेका लागुनूय तेंकां हांगा आमी एक बरें एक एडवायजर हाडून तेंकां त्यो क्लासी आमी स्टार्ट करपाचे. खंयच्या फिल्डान तेंच्यांनी वयचें स्टुडंटांक. ओवरऑल डिवलॉपमेंट सर्वांगीण विकास ह्या गांवचो कसो जावचो तेका लागून पंचायत सदांच फुडें आसता. हांव तेका लागून एन्टायर टीम म्हजो सरपंच आनी आमची टिमीक परत कॉंग्रेच्युलेट करता. सगळ्यांचो लोकांचो सपोर्ट आमकां असोच मेळचो. आमचो पिलन गांव एक आदर्श गांव म्हणून आमी निर्माण करया. थँक्यू. देव बरें करूं. संदीप बांदोडकर सरपंच पिलन मारा. आयज आमचे मदीं आसा आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसीचो आमदार बाब केदार नायक, आमचे डेप्युटी सरपंच सोनल मालवणकर, आमचो एक सरपंच सरपंच मेंबर अमरनाथ गोवेकर, एक सरपंच एक्स आमचो पंच मेंबर संतोष बांदोडकर, आमचे पंच पंचायत वांगडी ब्रेंडा वाज, आमचो वेस्ट मॅनेजमेंटाचो धीरज, आमचो इंजिनियर बाब मळीक, तशेंच तुमी सगळे हांगासर जमलेले सगळे आमचे गांवचे भावनान भयणांनो. हें आमचें एक स्वप्न आसलें. आमकां सांगलेलें एक ऑर्डर आसली डायरेक्टर पंचायत जावं गोवोरमेंटाचें हें आसलें की प्रत्येक गांवांत MRF फेसिलिटी ही शेड बांदपाची. त्या हितून आमचे कडेन जागो आसलो. त्या हितून आमी रोखडेच तेजें डिसिजन घेतलें आमी बांदता म्हणून. थोडे थोडे पंचायतीन जागो ना, थोड्यांक खूब प्रॉब्लम आसा, पण आमी रोखडेच तेजें डिसिजन घेतलें आमी शेड बांदता म्हणून. आनी आमकां इंजिनियर जावं आमचो सॅक्रेटरी हेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट गावलो. आमची पंचायत बॉडी आसा हेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट गावलो. आनी त्या सपोर्टान आयज आमी अबावट 15 लाख मोडून ही शेड बांदता. तशेंच आमी बेलिंग मशीन हाडलेलें आसा, ऑलरेडी हाडलेलें आसा. शेडर मशीनूय हाडलेलें आसा, तिवूय हाडून दवरलेलें आसा. ही शेड जाली रोखडेच तितून आमी ती मशिनाय घालतले. आनी जी आमची प्लास्टीक येतली, प्लास्टीक कितें येतलें पळय तें आमचें तें बेलिंग मशिनान वयतलें. तेजो तो क्यूब कसो जावन भायर येतलो. तशेंच आमची चुट्टां जर लांकडां कितें कितें अशें हें आसतलें पळय तें शेडर मशिनान वचून तेजो पावडर जावन भायर येतलो. तो आमकां खंय तरी गार्डनांक जर कोणाक तरी यूज जातलो. अशें करून आमचें खूब डॅवलॉपमेंट गेल्या 5 वर्सांक आमी आमच्या ज्या गांवांत आमचो जो डॅवलॉपमेंट आमच्या लोकांक जो डॅवलॉपमेंट जाय तो डॅवलॉपमेंट करपाक आमी सदांच फुडें आसा. सदांच फुडें आसतले, सदांच करीत आसा. महिलांक सायडीक जे महिलांक केन्ना जाय कसले ते क्लासीस जाय ते करपाक पंचायत फुडें आसा. शिक्षणान जे एड्युकेशनान कोणाक सपोर्ट जाय थंय आमी सदांच पंचायत आमची फुडें आसता. स्पोर्ट्सान आमी फुडें आसता. जी आमचे गांवान आमचे पिलन गांवान जो डॅवलॉपमेंट जावपाक जाय तेका जे लोकांची आमकां कितें आमकां तेंची हें येता रिक्वेस्ट येता तें आमी सदांच घेवन आमी फुडें वयता. आनी लोकांक कितें जाय पळय तेंच आमी करता. अशें रखुमाई देवळा कडेन जे पेवर्स घालून सगळें ब्युटिफिकेशन केल्लें आसा. अबावट 30 लाखांचें काम थंयसर केल्लें आसा आमी. तशेंच आतां PDA कॉलनीन जे नवो सिद्धार्थ जो करण गोवेकर थंयसर वॉर्ड मेंबर आसा थंयसर तेणेन एक गार्डन केल्लें आसा. बरें तर गार्डन केल्लें आसा. तेज्या दिसांनी इनॉग्रेशन जातलें. अशें करून भरपूर कामां आमच्या गांवांत जाल्लीं आसा आनी जायत आसा. आमचो डॅवलॉपमेंट आमच्या गांवचो डॅवलॉपमेंट हें आमचें ध्येय आसा. हें आमी करीत रावतले अशें सांगून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. पिलेन MRF फेसिलिटीच्या इनॉग्रल फंक्शनाक हाजीर आसा हांगा गांवचे सरपंच संदीप बांदोडकर बाब, पंचायत बॉडी ह्या पंचायतीक सदांच गायड करपी आनी वेल एक्सपिरियन्स सेक्रेटरी पिटर मार्टिन्स बाब, वेस्ट मॅनेजमेंटांतले धीरज चोडणकर जे म्हजे मित्रूय आसा आनी जे सदांच तांकां कितें गायडन्स आहा एक कॉल केलो सदांच सगळ्यांच्या गायडन्साक ते रेडी आसता. BDOचे इंजिनियर मलीक बाब, तशेंच हांगचे ग्रामस्थ. म्हाका दिसता पिलेन पंचायत ही एक अशी पंचायत आसा की तेंच्या पंचायत मेंबरा भितर अशी युनिटी आनी सदांच फुडें आसा आनी सदांच एक एग्जाम्पल सेट करता ती कितें कसलें काम आसप कितें कसल्यो गोश्टी आसप जे गांवांक लागून कितें नवें कितें फेसिलिटी तयार करूंक जाय जाल्यार सदांच तेंचो एक पावल फुडें आसता. आनी सगळे पंचायतीच्या भितर म्हाका दिसता ही पंचायत सदांच एक फुडें सरून हीं असलीं सगळीं कामां आसा ती घेतात. एक सगळ्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीक तशेंच सगळ्या पंचायतींक एक एग्जाम्पल सेट करतात ते की युनायट रावन कशें काम करप, फुडें सरून कशें काम करप, ईज कशें करप काम करता आसतना BDO इंजिनियर्स जावं आनी कोण इंजिनियर्स आसा तेंच्या वांगडा मेळून
एक खंयचे प्रोब्लमाचे सोल्युशन कशें काडप तें हे सदांच तेंच्यांनी एक एग्जाम्पल सेट केल्ले आसा. हांव तेंकां ह्या आयच्या MRF फेसिलिटीक इनॉग्रल फंक्शनाक तेंकां सगळ्यांक कॉंग्रेचुलेट करता आनी मागता तेंच्यांनी अशेंच फुडें सरचें आनी लोकांची कितें कामां आसा तीं आमचे कडेन हाडचीं, गोवर्मेंटा कडेन व्हरचीं आनी लोकांक सवलियत मेळपाक लागून जे कितें करूंक पावता तें अशेंच तेंच्यांनी फुडें सरून करचें. थँक्यू. धीरज बाब हेंचेय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे जुनियर इंजिनियर मलीक बाब हेंचो खरेंच आमकां भरपूर आमकां सहयोग सपोर्ट मेळटा हीं सगळीं कामां करपाक. जवळ जवळ 25-30 ह्या दिसांनी आमच्यो फायली तेणी पास केल्ल्यो एस्टिमेट करून तेजे खरेंच मना काळजांच्यान देव बरें करून सगळ्यां कडेन मागता तेजो ताळयो मात्र मोठ्यान. आनी तुमी सगळीं आमचे ग्रामस्थ हांगा येयल्या बद्दल सगळ्यांचे आमचे नाना बाब आहा हे आमचे VDC सारके एक फुडें सगळो विलेज व्हरपाक तेजोय म्हाका तशेंच सिनियर सिटीजन आमचे सगळे हांगा ह्या कार्यक्रमाक येयल्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. थँक्यू.